भोव मोगळासर पदवेदारा देवा तूं आदी आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय कुडीचे मदींचे आत्म्याची दादोसकाय दिलाय दैवी कुटाम दिलाय भावार्थी लोक दिलाय आत्मीक बापाय दिलाय वळख काल्लो भावार्थी लोक दिलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता आमचे जीव कूड प्राण आत्म स्वास तुवें दिलाय तो तुज्या अधीन आसा तांचो तूं पोस्ट करनासा देखून आमी उबी आसाव ह्या पासून तुका अर्गां दिता तशेंच भोव मोगळा बापा परत एक सगळो दीस तुका वळख काडल्या ह्या भावार्थी लोकां सांगाता जेजू क्रिस्त सोमी तुंच म्हण तुका साख दिवंक तुवें आमकां आपोवन हाडलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता तशेंच ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयला तर आमकां समेत तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळोवन तत्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तुमचो जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून उक्त्या काळजान आमी मानून घेवन सगळ्या संवसाराक ही साक्ष दिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जो आसलो जो आसा आनी फुडें येवचो आसा तो सोर पदवेदार देव तोच सोमी त्या सोम्याक आयकूंक आयिल्ल्या मोगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कशी आसात तुमी आज तुमी म्हाका खंडीत फातर उडयतात कित्याक जाणात गी म्हजी शिकोवण खंयची म्हण तुमी जाणात गी 2 शुक्रार जावन आमी कितें आयकून आसलें पळया जेजू बरी कोणूच जेजू सारको कोणूच ताजे तितलो बरो कोणूच तेंच उतार मोगाळ भावा भयण्यानो तीच शिकोवण 4 वरांची ती शिकोवण आयच्या दिसा ती काबार जाता सोमता काबार करी हांगी आयकूंक जाय गी तुमकां ताज्या बरी कोणी आसा गी ताजे सारको कोणी आसा गी ताजे तितलो बरो कोणी आसा गी जिवीत तितलो कोणी आसा गी खंडीत ना न्ही गी गेल्या त्या शनिवारा दिसी फादर जेरीन तांच्या शिकवणेंत सांगलें आमची शिकवण जेजू विशांत आनी जेजू खातीर म्हणून कोणा विशांत आमी उलोवचें हांगा हर एक उतार जेजू विशांत आनी जेजू खातीर ताकाच मोगाळ भावा भयण्यानो आनी परत्यान तांणी म्हणलें तोच जेजू क्रिस्त आनी सोमी म्हणून वय मू जेजू क्रिस्त सोमी आनी कसो जेजू कसो क्रिस्त कसो सोमी तेंय आमकां सांगलां वय मू बापा तावन जल्म मारलो या उब जाल्लो तो जेजू बापान विंचुल्लो तेल लायिल्लो या माकल्लो क्रिस्त आनी तो तुजो आनी म्हजो सोमी केदेला जाता आमचे पासत रगत वारोवन पातकाचे बोगसाणें दिवन बापा मुखार आमकां नित्यवंत केल्लो तोच म्हजो सोमी आमचो सोमी जाता वय मू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताजे बरी कोणी आसा गी निन्नंते यारिल्ल ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಅವ ಭಯವಿಲ್ಲ ಒಡಲಿ ಬಾಬಾ विक्रमान सांगलें सासणेक देव अमर आनी अगम उजवळांत जिवचो देव म्हणून वय मू सासणेक बाप म्हणल्यार सनातन देवरू सनातन प्रभू आनी कोण्णी ना सनातन तो एकलोच सनातन कोण सोमी जेजू क्रिस्त एकलो मात्र सनातन शाश्वत सदांकाल मोगाळ भावा भयण्यानो देखून ताज्या विशयांत आयकोवचें म्हणल्यार आमचें व्हडलें भाग ताका परगट करचें व्हडलें भाग ताका साक्ष दिवचें आमचें व्हडलें भाग ह्या संवसारांत ताणें आमकां फावो केला देखून गेल्या त्या शुक्रारा दिसा आमी खंयसर रावयल्ले थंयच्यान आमी सुरू करया किर्तनाचो बूक अवस्वर 8 वळ 5 आनी 6 परत्यान आमी आयकुया साम चॅप्टर 8 वर्स 5 आनी 6 वाच तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय तुझ्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय पळया हजारो वर्सां पयले दावीद राय क्रिस्ता विशांत कितें पळयता पळया कसलें ताणें दर्शन पळयलां देवदूता प्रास ताका इल्लोसो कितें केला ल्हान केला मात्र न्ही मानाचो आनी महिमेचो मुकुट त्या क्रिस्ताचेर हजारो वर्सां पयलें तो पळयता क्राऊन ऑफ ग्लोरी म्हणटा आमी महिमेचो मुकुट आनी हो ताचो प्रवाद ही भविश्यवाणी खंयसर पूर्ण जाता आमी पळोवया मुखार वास हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:5-9 हो प्रवाद ही भविश्यवाणी क्रिस्ता थंय कशी पूर्ण जाता आमी पळोवया हिब्रूज चॅप्टर 2 वर्स 5 to 9 आयकुया आमी आतां उलयता त्या नव्या संवसाराचो अधिकार देवान आपल्या दुता अधीन करूंक ना पवित्र पुस्तकांत एक सुवातेर अशें बरोवन आसा पळया पवित्र पुस्तकांत एका सुवातेर दावीद रायन केली ती भविश्यवाणी तो प्रवाद हांगा उल्लेख केला अशें बरोवन आसा तुवें मनशांचो उगडास करूंक मनीस कोण मनशा पुताचो असोय सांबाळ करूंक तो कोण थोड्या काळाक देवदूता प्रास तुवें ताका ल्हान केलोय
उपरांत ताका महिमेन आनी गौरवान भरलोय आनी सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केलोय. आतां सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केलोय म्हणल्यार ताच्या अधिकारा भायर सोडलेले की तेंचं ना म्हूण जालें. तरी पूण सर वस्तू ताच्या अधिकारा खाल आसलेल्यो आमी आतां पळयनाव. पूण जेजूक थोड्या काळाक देवदूता प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयताव. कित्याक देवाचे उदार खुशे प्रमाणे ताणें समेस्त मनशां खातीर मरण सोंसी जाय आसलें. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकुट जोडला ते आमी पळयताव. 8वी वेळ परत्यान वास तातूंत 8 आमी परत्यान आयकुया. आनी सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केलोय. आतां सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केलोय म्हणल्यार ताच्या अधिकारा भायर सोडले की तेंचं ना म्हूण जालें. तरी पूण सर वस्तू ताच्या अधिकारा खाल आसलेल्यो आमी आतां पळयनाव. ताका देवदूतां परस इल्लोसो कितें केला? ल्हान केला. आतां देवदूतां परस ल्हान केलो म्हणटाना जेजू परस देवदूत व्हडगी तशें अर्थ न्हय. कित्याक ल्हान केल्लो म्हूण आमी जाणा जायची. गेल्या त्या शनवारा दिसा बाबा रिक्सानांनी तो उल्लेख केला वैमू. जेजू क्रिस्त मरणाच्या वेळार ताच्या मरणाच्या वेळार शिपाई ताका धरूंक आयिल्ल्या वेळार पेद्रू तलवार काडटा वैमू. तलवार काडून एका शिसाच्या नौकराच्या कान कापता. त्या जाल्यार जेजू कितें म्हणटा? तुजी तलवार पोत्यांत घाल. आत्तां म्हज्या बापाक हांव उलो करीन जाल्यार कितले फौज्यो? 12 फौज म्हजो बाप सर्गांत सकला देंवयता म्हणटा वैमू. आतां एक फौज म्हळ्यार उण्यान उणें 100,000 तातूंत वाचूंक जाय सैनीक. 100,000 सैनीक आसल्यार मात्र एक फौज जाता. ना जाल्यार फौज जायना. 6,000 इंटू आतां 12 करा कितले जाले. आनी बाबा रिक्सानान गेल्या त्या आपत्यान सांगलें जर एक घडये खातीर देवदूत सर्गांत सकला देंवता जाल्यार एका घडयेन 1,80,000 लोकांचो संवार करता. कितल्यांचो? 1,80,000 लोकांचो एका घडयेन संवार करता. तर तो देवदूत सर्गांत 24 पटी देवलो म्हूण चिंता. कितल्या लोकांचो संवार तो करचो ना. तितली सकत देवान त्या दुतांक दिल्या. तर हांगा देवदूतां परस इल्लो ल्हान केलो. कित्याक म्हणल्यार सोम्याक कूड दिली वय. जेजू काय संवसारांत कितें दिलें? तुज्या आनी म्हज्या बरी कूड दिली. ती कूड कित्याक दिली हाज्या पयलें फादर जेरीन एक पटी सांगला. परत्यान आमी आयकुया. साम चॅप्टर 49 वर्स 7 आनी 8 आयका. देवदूता परस ताका ल्हान कित्याक केल्लो म्हणचे आमी समजून घेवया. साम 49 वर्स 7 आनी 8. कीर्तन 40 आनी 9, 7 आनी 8 वाच. कोणूच मनीस आपणाचीच सोडवण करूंक शकना. पळया, कोणूच मनीस आपणाची सोडवण करूंक शकना. आपले सोडवणाचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. सोडवणाचें मोल देवाक फारीक करूंक ताका जायना. जिवाचे सोडवणाचे मोल खरेंच व्हड ते मनशाचे तांकी भायर. जिवाच्या सोडवणाचें मोल हे मनशाच्या तांकी. फादर जेरीनाच्या पयलें सांगलां देव कित्याक मनीस जावन आयिल्लो. देवाक मनीस जावची गरज कित्याक पडली गी म्हणल्यार खंयच्याय मनशाच्या रक्ता वरवीं पातकाच्या बोक्साण्या सोडवण दिवंक जायना. देखून देवान सकला येवन खुद्द तें रगत देवाचेंच रगत दिजें पडलें वाळयजें पडलें. त्या खातीर सोम्याक थोड्या काळा खातीर देवदूता परस कितें केल्लो? ल्हान केल्लो आनी ताका कूड दिल्ली. मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या सोडवण्या खातीर, ह्या शिरापातान तुका आनी म्हाका भायर हाडच्या खातीर. आतां फाटीं वचून आमी 9वी वळ परत्यान वाच. चॅप्टर 2 वर्स 9 परत्यान वाच. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र. पूण जेजूक थोड्या काळाक देवदूतां प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयताव. कित्याक देवाचे उदार खुशे प्रमाणे ताणें समेस्त मनशां खातीर मरण सोंसी जाय आसलें. कित्याक देवदूता परस ल्हान केल्लें? समेस्त मनशां खातीर ताणें रगत वारयजें आसलें. ह्या सोडवण्या खातीर ताका देवदूता परस ल्हान करची गरज आसली. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकुट जोडला. हजारो वर्सां पयलें दावीद राय पळयता ताच्या आत्मीक दोळ्यांनी सोम्यान जेजू क्रिस्तान तो मुकुट जोडचो. मानाचो आनी महिमेचो ग्लोरी ऑफ क्राऊन. वो मुकुट ताणें कोणाक तावन जोडलो जाणात गी? सैतानाक सलवून ताणें वो मुकुट जोडलो. तुमी जाणात न्ही गी? तो खंय अरण्याक वता. पवित्र ताका अरण्याक व्हरतना सैतान नाडूंक येता वय मू. कितल्यो ताळण्यो हाडटा? 3 ताळण्यो हाडटा. कुडीची, जिवाची आनी आत्म्याची. पूण सैतान ताका नाडूंक शकता गी? सैतान कितें म्हणटा?
तुवें रगत व्हरूंचें नाका, तुवें मरचें नाका, तुका अधिकार जाय मू, पदवी जाय मू, हांव तुका धर्मांक दिता, तुवें म्हाका नमस्कार केल्यार पुरो म्हणटा. तो नमस्कार करता गी. नमस्कार करिनासतना ताणें बापाची खुशी केली, रगत वारयलें, तो खुरीस घेतलो आनी तो मानाचो आनी महिमेचो मुकुट बापावतावन ताणें आपणायलो. मोगाळ भावा भयण्यांनो, देखून हांगा दावीद राय तो प्रवाद करता. देवदूता प्रस्ताका कित्याक ल्हान केलो? तुज्या आनी म्हजे खातीर, सडवणे खातीर, पातकाच्या जैता खातीर. आनी तो मुकुट ताणें जोडून घेतलो. आतां फाटी वचून 6वी ओळ परत्यान आमी आयकुया. देवाच्या हातांच्या सर्व कृत्यांचेर सोम्याक अधिकार आसा. ताज्या अधिकारा भायर आसलें कितेंच ना म्हूण तुमी आयकलें मू आतां. 6वी ओळ परत्यान आयका. तुझ्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय. अधिकार दिलाय. सर्व वस्तू ताच्या पांयांतळा घाल्याय. सर्व वस्तू ताज्या देवाच्या हर एक हातांच्या कृत्यांचेर अधिकार कोणाक? आतां पळय, मरण रचल्लें कोणें? मरण रचल्लें कोणें? देवानच. तुमी मरतेलात म्हूण सांगलें कोणें? मरण म्हणचो शब्द आयिल्लो कोणाच्या तोंडांतल्यान? देवान सांगलें वय म्हूण. त्या मरणाचेर अधिकार कोणाक? लाजारा फोंडांतल्यान भायर ये म्हूण सांगलें कोणें? पळया ताचो अधिकार पळया मोगाळ भावा भयण्यांनो. ताज्या जिणयेंत कितल्या जाणां मेल्ल्या की न्ही गी? तो मरोंक ना, तो न्हिदला, ती मरो ना, ती न्हिदला. अर्थ कितें? म्हाका अधिकार आसा, उठयता ताका. उठयला गे उठोवना? कितल्या जाणांक उठयला तुमी जाणात मू? बायबल वाचला मू? आनी देवान वारें रचलें, देवान दर्यो रचलो, ल्हारां रचली. अधिकार कोणाक? मॅथ्यू चॅप्टर 8:27. सगळ्याचेर अधिकार कोणाक पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 8:27. वारें आनी उदक लेगून ताका आयकता म्हण लोकांक साक्ष दिला. हे पळयल्ले मनीस विस्मित जावन म्हणा लागले. विस्मित जावन म्हणा लागले, कसलो मनीस हो? कसलो मनीस हो? वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात. कोण आयकता? आज दादल्याक बायल आयकता की आयकना कळीत ना. बायलेक दादलो आयकता की ना कळीत ना. मोगाळ भावा भयणीनो, वारें सोम्याक आयकता आनी उदक सोम्याक. वारें रचल्लें कोणें? उदक रचल्लें कोणें? ताचेर अधिकार कोणाक? तांबडो दर्यो अर्दां केल्लो कोणें? मदें सुकी धरण केल्ली कोणें? उदकाचेर सोलोन गेल्लो कोण? अधिकार कोणाक? पेद्रूक म्हणटा न्ही, वोस एक गरी घाल, मास्तल्याच्या तोंडान तुका कितें मेळटलें? खंयच्या मास्तल्याच्या तोंडा भितर कितें आसा म्हूण कळीत कोणाक आसा? ती मास्तली रचला कोणें? पळया मोगाळ भावा भयण्यांनो, ताजी पदवी पळया, ताचो अधिकार पळया. कोणी आसात गी? असली पदवी, असलो अधिकार आसलो कोणी आसा गी? देवाच्या हर एका हाताच्या कृत्यांचेर अधिकार आसले कोणी आसात गी? ना मोगाळ भावा भयण्यांनो, कोणी नात. तो एकलो मात्र. तो एकलो मात्र. ताचे सारको कोणी ना. मागीर आनी एक प्रवाद आमी पळया. किर्तनाचो बुक वस्वर 40 9वी ओळ वास. Psalm 40:9 आमी वाचया. व्हडले सभेन, व्हडल्या सभेंत हांवें तुजी नीत परगट केली. हांवें तुजी नीत परगट केली. म्हजें वोंड हांव दांपून दवरचो ना. पळया, दावीद राय एक हांगा भविष्यवाणी करता. व्हडल्या सभेंत तुजी नीत परगट केली. हो प्रवाद कोणा थंय पूर्ण जाता पळया. आतां सभा म्हणल्यार कितें आमी आयकुया. मातेवाचो वांजेला वचवर 4:17 ओळ ऐका. सगळ्या राष्ट्रांक जेजू ही सुवार्ता परगट करता पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 4:17 आमी आयकुया. तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावला. पळया, सर्व राष्ट्रांक, संवसारांतल्या राष्ट्रांक आनी राष्ट्रांच्या लोकांक जेजून ही सुवार्ता परगट केली की करूं ना. देखून सभेंत हांव तुजी नीत परगट करतलो. म्हणजे हर एकल्या मुखार मोगाळ भावा भयणीनो सुवार्ता परगट केलो. हो प्रवाद कोणा थंय पूर्ण जाता? जेजू क्रिस्ता थंय पूर्ण जाता. सर्व राष्ट्रांक, सर्व लोकांक ताणें बापाची वळख दिली. दिली की दिवना? बापा विशयान कळीत केलें की करूं ना? सर्ग आसा, देवाचें राज आसा, हें सगळें कळीत केलें की करूं ना? कोणाक कांय कळीत आसलें की ताच्या पयलें? जेजू क्रिस्तान बापाची वळख दिवच्या पयलें कोणाक कांय कळीत आसलें की? कांय ना, सगळें ताणें कळीत केलें. आज तुका आनी म्हाका कळीत केलां गी करूंक ना? जायत्या फावटी पाद्र्याबान सांगलां, देवाक आमी पळयलां गी. पळया, तुमी ताका पळोवंक ना वय मू? रात दीस तुमी ताजे लागीं मागतात मू? वय की न्ही? ताका पळोवंक ना जाल्यार 8 वरां तुमी हांगा बसतात वय मू? हाज्या परस तो भावार्थ आसा गी? खंडीत ना वय मू? पळोवंक ना जाल्यार 8 वरां आमी बसता, मागता, स्तुती करता, आराधन करता. हाज्या परस तो भावार्थ आनी खंयचोय ना मोगाळ भावा भयणीनो. पळयना जाल्यार तो आसा वय मू? दोळ्यांक दिसना जाल्यार तो आसा हो भावार्थ. आनी ह्या भावार्थाक हाडला आमकां सोम्यानच आनी कोणेय इच राज्याची सुवार्ता परगट करता ताणें तुका आनी म्हाका हाडला. परत अनेक प्रवाद दावीद राय करता आमी आयकुया किर्तनांचो. अवस्वर 40 आनी 1 9वी ओळ वास.
साम 41 वर्स 9 वाच. जाशेर हांव पातयेवन आसलो, जाणे म्हजो उंडो केल्लो, तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली खोट उबारता. परत्यान वाचते उतर. जाचेर हांव पातयेवन आसलो, जाचेर हांव पातयेवन आसलो, जाणे म्हजो उंडो केल्लो, जाणे म्हजो उंडो केल्लो, तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली खोट उबारता. कोणे केला हो प्रवाद? कितले हजार वर्सां पयलें केला न्ही. कोणा विशयांत म्हण तुमकां समजता मू? कोणा विशयांत? ओडोली बाबा विक्रमान सांगलें, सोमी एकलोच बरो, ताजेर संपूर्ण भरवोसो दवरा. खंयच्याय मनशाचेर भरवोसो दवरूंक. कित्याक म्हळ्यार ताणें तेंय सांगलें, मनीस आज बरो आसा, फाल्यां तोच कश्टार पडोवंक पुरो, ताजेरच कश्ट येवंक पुरो. त्या वेळार ताणें तुका बरें करूंक जायना म्हूण ब्रदरान सांगलें. सारकें उतार सांगलें. आज हांव बरो, वय फाल्यां म्हाका कश्ट येतना हांवें कोणाकी हांगा बरें करूंक जाता गी? म्हजेरच कश्ट येयला हांवें हांगा उतार दिवंक जाता गी येवन? ना, देखून कोण बरो? देव एकलोच बरो. आतां हो प्रवाद दाविद्रायन केलो प्रवादी भविष्यवाणी कशी पूर्ण जाता पळया जेजू क्रिस्ता थंय. ताका कोणें खोंट उबारली, कोणें उंडो केल्ल्यान ताका घात केलो. जुवांचो वांजेल वसवर 13 वळ 18 आनी 19 वाच. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 18 आनी 19 आमी आयकुया. तुमच्या सक्ता विशयान हांव अशें म्हणना, तुमच्या सक्ता विशयांत हांव अशें म्हणना. हांवें विंचून काडले कोण म्हूण हांव जाणा, हांवें विंचून कोणाक काडलां तें हांव जाणा. पूण म्हजे सांगाता जेवतल्यानच म्हाका आडपाय दिला, म्हज्या सांगाता जेवतल्यानच म्हाका आडपाय दिला. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी. पळया, हजारो वर्सां पयलें दाविद्रायन हें भविष्यवाणी केला. पवित्र पुस्तकांत बरोवन दवरलाचें जातलें म्हणून. खरी जावंक जाय. खरें जावंक जाय. हें घडच्या वेळार आसा तो हांवूच म्हूण तुमी सतमनशाक हें घडचे आदींच हांव तुमकां सांगता. पळया मोगळा बाबा, पवित्र पुस्तक कशें सोम्याक साक्ष दिता पळया. आसा तो हांवूच म्हणून हें तुमी सतमनशा खातीर कितें घडलां पळय, घडच्या आदींच हांवें तुमकां बरयलां आनी कळीत केलां. कोणाय मनशा विशयान तशें सांगलां गी? कोणाय मनशा विशयान तशें कळीत केल्लें आसा गी संवसारांत? पवित्र पुस्तक कोणा विशयान म्हळ्यार सांगता गी? ना, कोणाय विशयान सांगना. घडच्या पयलेंच आसा तो हांवूच म्हणून न्ही. तुमी जाणात, तुमी हाज्या पयलीं आयकलां पेद्रोन जेजू कितल्या फावटी नेगार केलें? 3 फावटी वय मू. मागीर जुदासान जेजूक कितल्या नाण्यांक विकल्लो? 30 नाण्यांक वय मू. आमी कितल्या फावटी नेगार केला जावयेत? आसता हांव तशें करिना, आसता हांव तें पळयना, आसता हांव तिजी खबर उलयना, आसता हांव तें आयकना न्ही गी. चिंता एक पटी 300 पटींगी, 3000 पटींगी, 3 लाख पटींगी, 3 करोड पटींगी. कितल्या फावटी मोगळ भावा भयण्यानो, आमी केदाळारी कितें म्हणटा? पेद्रोन 3 पटी नेगार केलें, जुदासान 30 नाण्यांक विकलो. आमी आमकां विसरोवन वेता ह्या घडिता भितर. आज तुवें आनी हांवें हें चिंतूंक आसा, आमची भविष्यवाणी दाविद्रायन करूं ना पयलीं. केला गी कोणाची आमची? ना मोगळ भावा भयण्यानो. कितें घडचें आसा, घडचें पयलेंच आसा तो हांवूच. मैजेन सरस्वरा देवाक अरण्यांत वचून विचारलें, तुजें नांव कितें गी म्हण. वय मू, देवान जाप कितें दिल्ली? जो आसा तो हांवूच आनी तोच हो मोगाळ भावा भयण्यानो. जो आसा तो हांवूच म्हणून तुमी सतमानचे खातीर जें कितें घडचें आसा, घडच्या आदींच हांव तुमकां कळीत करता. ताज्या विशयांत हर एक भविष्यवाणी जाला, हर एक प्रवाद पूर्ण जाला, हर एक प्रवाद ताणें पूर्ण केला, पूर्ण जायसो केला. कोणें जायसो केला? कोणें जायसो केला? मग म्हजो केलाय, जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो. मग म्हजो केलाय, जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय. आमी ताका नेगार केला म्हूण तूं आमकां नेगार करता गी? अनेक प्रवाद करता दाविद्राय. अनेक भविष्यवाणी ताणें पयलींच पळयला. हजारो वर्सां पयलें किर्तनाचो बुक वचर 60 आनी 9 21 ओळ आमी आयकुया. साम 69 वर्स 21 आमी आयकुया. म्हज्या खाणान ताणी वीख घाल्लें, म्हज्या खाणांत ताणी वीख घालें, आनी म्हजे तानेक म्हाका पियोंक शिरको दिलो. म्हज्या तानीक लागल्या वेळार म्हाका पियोंक ताणें कितें दिलें? शिरको दिलो.
पळया न्ही गी 1000 वर्सां पयलें ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक कितें दितात, कितें करतात, कितें पिवंक दितात, कितें खावंक दितात, कशें वीख घालतात, कशें शिरको दितात, सगळें तो आत्म्याच्या सक्तेन पळयता. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, कशें पळयलां, सत मानलां, मात न्ही ताणें बरोवनी दवरलां. पवित्र पुस्तक सोम्यांक साक्ष दिता. आज तुझा आनी म्हजो कोणाचो इल्लोसो भावार्थ तिशी निशीन आसता, तो कितें जायचे, सारको जायचे, 100% जायचे. वच्चो सोमी, वच्चो जेजू, वच्चो क्रिस्त आसलो आसा आनी येवचो आसा म्हणून. कांयच आमकां दुबाव उपजोवंक नजो. खात्री जायचे. आज मातेवाचो वांजेर अवस्वर 20 आणि 7, 30 आणि 4 ओळ कसो ओप्रावाद दाविद्राची भविष्यवाणी पूर्ण जाता. पळय सोम्या ते कशें ते वीख घालतात, कशें ते खाणात शिरको घालतात, उदका बदला कसो ताका शिरको दितात. पळया मॅथ्यू 27:34 वाच. थंय रक्ताबोळ भरशिल्लो वायन ताका तांणी पियोंक दिलो. तो ताणें साकलो पूण तो पियेल ना. कितें भरशिल्लें दिलें ताका. आतां रक्ताबोळ म्हळ्यार कितें समजता मग तुमकां. हाज्या पयलें पाद्र्याबान सांगलां सुगंध द्रव्यां. ती रक्ताबोळ म्हळ्यार सुगंध द्रव्यां. आमी सेंट म्हणटा पळया, परफ्यूम म्हणटा पळया. ह्या परफ्युमांत पॉयजन आसा, तें पिवंक जाता गी. तें पिवंक जायना. तेतूंत परमळ आसा वय, बरें नाका केल्लें केलें म्हणटात न्ही, बरें जाता वय, पूण तें पिवंक जायना. तातूंत पॉयजन आसा, तातूंत वीख आसा. थोडे पियेतात. हांव गल्फांत आसल्या वेळार हांवें पळयलां थोडे हे सेंट पियेतले आसात. कित्याक तातूंत इल्लेशें कितें आसा, अल्कोहोल आसा. थोडे आमी पियेल्ले आनी थोडे पियेल्ले आमी पळयलां. ते टॉयलेट क्लिनर, लूम आनी अशें बरें सुमार मेळटा, तातूंत 85% अल्कोहोल आसता. मुखार ऐका, जुवांचो वांजेला वचोन 19 ओळ 20 आणि 8, 20 आणि 9 थंयसर पियोंक शिरको दिल्लो थंयसर सांगता पळया. हो प्रवाद सोम्या थंय कसो पूर्ण जाता पळया. आनी कोणी न्ही तोच म्हण आमकां कशें सारकें जाता पळया. जॉन 19:28 आणि 29 वाच. उपरांत जेजू घडोवंक आसले ते सकट घडले म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलेले जारी जावचे खातीर. पळया, पवित्र पुस्तकांत बरयलां, कितें दाविद्रान पळयलां, भविष्यवाणी केला, ती आतां जारी जायची. त्या खातीर जारी जावचे खातीर म्हणालो म्हाका तान लागल्या. कितें लागला म्हणालो. आतां तुका आनी म्हाका तान लागता वय मू. आमचे बरी ताका तान लागला गी. ती कुडीची तान गी, ती कसली तान जाणान गी. देवाची खुशी पुरा केल्ली तान ताका. देवाची खुशी कितें केला ताणें, पूर्ण केला. ताणें म्हणलें न्ही की खुर्सार संपदलें म्हणलें वय मू. कितें प्रवाद्यांनी बरयल्लें, सांगिल्लें, घडयल्लें, सत मानलें, सगळें ताजें थंय घडोवन आयलां. देवाची खुशी केल्ली तान ती ताका, न्ही कुडीची तान, उदकाची तान. आज तुका न्ही म्हाका ही तान आसूंक जाय. ताजी खुशी हांवें केला, ताका मानवोवचें हांवें केलां. तो म्हजे तान कितें आशा येता पळय तें हांवें केलां. ही तान तुका आनी म्हाका लागल्या गी. ही तान सोम्याक लागली. म्हज्या बापाची खुशी केला. कितें ताणें चिंतलें, धाडल्लें, म्हज्या विशयांत भोगल्लें तें हांवें सगळें कर्ण जालां. पूण त्या वेळार कितें दितात ताका ते. थंय शिरक्यान भरलेलें एक आयदन आसलें. तान लागल्या वेळार आमी कितें पियेतात, शिरको पियेतात गी तुमी. शिरको दुकरां मासा घालतात वय मू. तोय चोड घाल्यार बरो न्ही. आज क्रिस्तांवांक चड गांठीची पिडा कित्याक. क्रिस्तांवांक चड गांठीची पिडा कित्याक. आडान दूख जाणात गी तुमी. ह्या शिरक्या वरवीं. शिरको चड खावचो, चड खावचो बरो न्ही. आमटान आसा मू. ती इल्ली केल्यार कांय जायना. आज शिरको खावन खावन पळया 60 वर्सां जालीं म्हणटाना क्रिस्तांवांक 4 लाख ह्या गांठीक, 4 लाख ह्या गांठीक काण दवरीची. नाजाल्यार ऑपरेशन. हांगा कितें सोम्यांक पिवंक दितात, शिरको पिवंक दितात. मोगाळ भावा भयणीनो, दाविद्रान पयलेंच पळयलां, ताजी भविष्यवाणी केला, प्रवाद केला. अशें अशें ह्या क्रिस्ताक घडतलें, अशें अशें ताजी निंदा करतले, खेळकुलां करतले, देवाची खुशी करिनासलेल्या बरी ताका आडयतले म्हणून. जाल्यार ताका रावोंक जालां गी. मुखार कितें म्हणटा, मुखार वास. ताणी एक दर्या आळमे त्या शिरक्यांत बुडयले आनी एक हिस्सोपाचे बोडयेक लावन ताच्या वंटाक धरले. जेजून तो पुरो पूण तो पियेलो गी ना. आतां सैतानान कितें चिंतलें, हांव जिखलो, म्हजें काम जालें, तो मेलो आनी आतां म्हजें राज म्हूण ताणें चिंतलें वय मू. निजाकी तो मेलो गी. सांगा म्हाका, कुर्सार तो मेलो गी. सैतानान ताका मारूंक जालें गी, लगट काडूंक जालें गी, ताजें प्लॅन नाश करूंक जालें गी. हें सैतानाक कळीत नासलें. कित्याक दाविदान 1000 वर्सां पयलींची भविष्यवाणी केला. तो मोराना, तो जिवंत उरतलो. कितल्या वर्सां पयलें,
हजारो वर्सां पयलें ताणें भविष्यवाणी केला पदका खातीर ताका कुर्साचें मरण दितेलें पूण ताका लगड काडूंक कोणेंय जायना ताका नाश करूंक कोणेंय जायना तो जिवो देव ताका कोणेंय मारूंक Psalm 118 verse 17 आणि 18 आमी आयकुया थंयसर दाविदान पयलींच प्रवाद केला ताका कोणेंय मारूंक जायना तो जिवंत उरतलो म्हणून कीर्तनाचो बूक अवस्वर 118 ओळ 17 आणि 18 हांव मोरचो ना हांव जियेतलो आनी सर्विसपुराची वर्ती कृत्य वर्णितलो सर्विसपुरान म्हाका कठीण ख्यास्त लायली वय कुडीक कश्ट दिले वय रगत वाडयलें वय सैतानान कुर्साचें मरण दिलें वय जाल्यार पूण मरणाचे अधीन म्हाका केलो ना मरणाच्या अधीन ताणें म्हाका करूं ना कित्याक मरणाचेर ताका कितें दिल्लें सर्विसपुरान जैत दिल्लें मोगाळ भावा भयण्यानो ताजें मरण ताजे खातीर की म्हजे खातीर कोणा खातीर मेल्लो तुजे आनी म्हजे खातीर आमकां आज जिवंत दवरूंचे खातीर आज तुमी पळयनात की इतली झुजाची मोडां आसात वय मो संवसार उचामळ जाला वय मो सैतान देंवचार उचामळ जाला वय मो पूण आमी कशी सुरक्षीत हांगा शांतीत आसा पळया ही सोम्यांची कृपा तुजे कुशीन 1000 जाण 10,000 जाण मरोन पडटीत पूण तुका कसलेंच वायट हे सोम्याच्या मरणाचें जैत तुका आनी म्हाका आज संतोशान आमी जीवन आसा वांगा कोणेंय कितेंच करूंक साध्य ना हो प्रवाद कसो पूर्ण जाता तो मरना म्हणचो प्रवाद जेजू क्रिस्ताच्या मरणा उपरांत जिवंतपणावर कसो पूर्ण जाता पळया लुकास एवांजेल अवस्वर 24 वळ 5 ते 7 आमी आयकुया लूक चॅप्टर 24 वर्स 5 to 7 कसो पूर्ण जाता पळया कशें दाविदाची भविष्यवाणी ताजे ती खरी जाली पळया लूक 24 5 to 7 आयकुया स्त्रियो भियान थरथरल्यो तांची दिश्ट धरणीक आरोंक लागली तवळ ते तांचे लागीं म्हणाले जिवंत असलेल्याक मेल्ल्या मोदे तुम्ही सोदतात कित्याक तो हांगाना ताका जिवंत उठयला तो गालिलियांत आसतनाच ताणें तुमकां कितें सांगल्लें तें उगडास करा मनशा पुताक पातक्यांच्या हातांत पराधीन करूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठोवंक जाय तो मेलो गी ताका मारूंक जालें गी सांगा न्ही मेलो गी तो ताका मारूंक जालें गी न्ही गी स्त्रियो खंय आसात सकला पळोवन आसा धरणीक पळोवन आसा तो खंय पोंडांत आसा धरणीत आसा म्हण तो खंय आसा तो धरणीत आसा गी पोंडांत आसा गी हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगला तुमी आयकलां गी तो वर्साक जल्माता आनी मरता जाल्यार तो म्हजो देव न्हय निमाण्या शुक्रारा तो मरता जाल्यार तो म्हजो देव कित्याक म्हज्या देवाक मरण देव मरता गी आत्मा मरता गी सोमी मरता गी सनातन सस्नीक देवाक मरण आसा गी मरण ना मोगाळ भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका मरण आसा गी आमकांय ना हें जिवें सत तूं आनी हांव सत मानता जसो सोमी मरना तसो हांव आनी तूंय मरना मोगाळ भावा भयणीनो आमी सस्नाक जियेतेलीं मनशां आमी सस्नाक जियेतेलीं मनशां आमी ते कंतार म्हणटा जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें ते उतर आनी एक फावटी वाचबी आयकूंक भारी बरें लागता 5 तास मुखार वाचतो मरना म्हणटा पळय तें आयकूंक भारी बरें लागता स्त्रियो भियान थरथरल्यो तांची दिश्ट धरणीक आरोंक लागली तांची दिश्ट सकला आसा धरणीर आरोंक लागला तवळ ते तांचे लागीं सांगतात जिवंत असलेल्या मेल्ल्या मोदे तुम्ही सोदतात कित्याक कित्याक सर्गार्थान कोण सकला देवला देवदूत सकला देवलात आणि देवदूतांचो जमो थंयसर हजर आसा आणि हे देवदूत तांकां सांगतात जिवंत असलेल्याक तुम्ही मेल्ल्या मोदे तो मोरचो देव ताका कोणें मरण हाडूंक सैतानान ताका लगाड काडूंक जावं ना सैतान बारीक कुशेंत आसा हांवें ताका लगाड काडलें ताचें काबार जालें ताका कोणें काबार करूंक जायना मोगाळ भावा भयणानो आनी मुखार कितें म्हणटा तो हांगाना ताका जिवंत उठयला तो गालिलियांत आसतनाच ताणें तुमकां कितें सांगल्लें ते उगडास करा लोकांक उगडास खंय उरता मोगाळ भावा भयणीनो लोकांक उगडास उरता गी उगडास उरना लोक येता आयकता आनी उपरांत विसरता परत्यान तो संवसाराक वेता पूण हांगा जेजू म्हणटा हांवें पयलींच सांगलां तुमकां कळीत केलां तुमकां पूण तुमकां कित्याक उगडास येना उगडास कोण दिता उगडास हाडचो कोणें हांगा आयकल्ली उतर ही शिकोवन उगडास उरा जाल्यार आमी कितें करचें कोणा लागीं मागाची पवित्र आत्म्या लागीं
जेजून म्हणाले की म्हजे मी बापस तुमकां एक मजतदार पठयतलो, तो पवित्रत्व तुमकां सगळें शिकयतलो, जें कितें हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडतलो. आमी मागाजे पवित्र आत्म्या लागीं ही उतरां, ही शिकवण, ही मोतयां उगडास उरचे खातीर कितें जावन आसा ती. गेल्या त्या शनिवारा फादर जेरीन सांगलां हांव तुमकां व्हडले व्हडले लच्चार दिना, सोम्या विशयांतली ल्हान मोतयां हांव तुमकां काण दिता म्हण. वय मू ते मोती म्हळ्यार सोमी मरना, सोमी जिवा आसा, सोमी तुजे तें जियेता, तूं सदांकाल जियेता, ही मोतयां. सगळ्या बायबल बायपटा करची गरज ना, व्हडल्या व्हडल्या शिकवण्यो दिवची गरज ना, ही मोतयां आसात पळय. सोमी मरना आमी मरना, सोमी जियेता आमी जियेता. जेजू तूं म्हजो हां बरें, ही मोतयां घेतल्यार पुरो. ल्हानशी मोतयां मोगळ बाबा भयण्यानो, हे मोतयांत आमच्या सगळ्यांची बी ताटापून आसा. आसा की ना? आसा की ना? आणखी जायते प्रवाद आसात. आमी आनी एक प्रवाद ऐकय. होसेया प्रवादी एक प्रवाद करता. होसेयाचो बूक वचोर 11 पयली वळ वाच. होसेया चॅप्टर 11:1. जायते हजार वर्सां पयले तो एक प्रवाद करता. तो सोम्यांत कसो पूर्ण जाता आमी पळोवया. इस्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांत तो भायर काडलो. कसलो प्रवाद करता? इस्रायल भुरगो आसतना खंय आसलो? इजिप्तांत आसलो. इजिप्तांत हांवें तुका भायर काडलो. होसेया प्रवादी एक भविष्यवाणी करता, तो दर्शन पळयता. हें कोणा तें पूर्ण जाता? हें कोणा तें पूर्ण जालां? आमी आयकुया. माते वाचोवांजेला वचवर 2 वळ 14 आनी 15 आयक. कशें सोम्या जेजू क्रिस्तांत हें पूर्ण जालां पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 14 आनी 15 वाच. जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन राताराती इजिप्ताक भायर सरून गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यंत थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें पळया. अशें पूर्ण जालें. प्रवाद्या मारिफात. खंयचो प्रवादी? होसेया प्रवादी. हजारो वर्सां पयले ताणें केल्लो होसेया प्रवादीचो प्रवाद हांगासर पूर्ण जाता. सर्वेस्पोरान म्हणलेलें तें. सर्वेस्पोरान म्हणलें तें इजिप्तांत हावन. इजिप्तांत हावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. कित्याक इजिप्ताक घेवन गेल्ले जाणात मग तुमी? हेरोद राय त्या वेळार कितें करतलो? जेजूक ताका लगड काडूंक आसलें. देखून 2 वर्सां भितरले कोणीय चेरके भुरगे आसा जाल्यार तांकां कितें केलें करयतलो तो? जायत्यांक ताणें कितें केलें? लगड काडलें. पळय, सैतान केदाळारी मांकोड जाता. सैतानाक कोण म्हूण कळीत ना. सैतानाक केदाळारी कितें जाता? मांकोड जाता सैतानाक. देव कोण म्हूण ताका लगड काडूंक जाता की ताका? पवित्र पुस्तकात तुमी पयलेंत हांव पळया. आबेल आनी कायन आनी आबेल आसले वय मू. सैतानाक चिंतलें हांचे भितरलो एकलो जावंक पुरो म्हणून कोणाक लागड काडलें पयलें? आबेलाक लागड काडलें. ताच्या उपरांत मैजे जल्मलो वय मू. ताणें चिंतलें ओ मैजेच जावंक पुरो म्हणून मैजेक उदकांत न्हंयत व्हरून 3 म्हयने न्हंयत धरून ताका लागड काडूंक ताणें पळयलें. तो मैजे न्ही. उपरांत आतां हांगासर पळया, सुमार 2000 भुरग्यांचो ल्हान भुरग्यांचो तो जीव काडटा जाल्यार जेजूक मारूंक जालें गी? सम्यांक मारूंक जालें गी? ताका मारूंक कोणें जाता गी? जिव्या देवाक कोणें मारूंक जाता गी? देखून हांगा होसेया प्रवादी एक प्रवाद करता. त्या कश्टांच्या वेळार ताका मारूंक ह्या सैतान उचांबळ जाल्ल्या वेळार इजिप्ताक घेवन वयतलो. इस्रायल इजिप्तांत फाटी येतलो. कसो प्रवाद पूर्ण जाता पळया मोगळ भावा भयण्यानो. कोणा तें पूर्ण जाता? जेजू क्रिस्ता तें पूर्ण जाता. सगळें पवित्र पुस्तक सोम्या जेजू क्रिस्ता तें पूर्ण जाता. पूर्ण केलां. ताणें पूर्ण केलां की करूं ना? हर एक उतार पूर्ण केलां. एकच एक प्रवाद्यांचो प्रवाद भविष्यवाणी पूर्ण जायना अशें ताणें करूंक ना. पूर्ण जावच्या खातीर ताणें केला. आनी एक प्रवादाचो प्रवाद आमी आयकुया. मिका प्रवादी अवस्वर 5 वळी 1 आनी 2 वाच. मिका प्रवादी हजारो वर्सां पयलीं एक प्रवाद करता, एक भविष्यवाणी करता क्रिस्ता विशयांत. तो खंय जल्मता, कितें जातलें हें पुरो तो सांगता. मिका चॅप्टर 5 वर्स 1 आनी 2 वाच. पूण तूं बेथलहेम एफ्राता, जुदाच्या कुळयामध्ये तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो, बगर भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. पळय आनी क्रिस्मसाच्या 24 तारीखेर की 25 तारीखेर जेजू जल्मालो म्हणून आमचे धर्म सांगता वय मू. हें सत की सांगा न्ही. तुमी कोणी जेजू जल्मालो म्हणटात की 25 तारीखेर? ताचो आरंभ न्हय. ह्या 2000 वर्सांच्या पयल्याचो तो, 2025 इस्व्या पयल्याचो तो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो मोगळ भाव भयणीनो. देखून ताचो जल्माचो दीस आमी संभ्रम करूं येत की? केदाळ आरंभ म्हूण सांगाना. आरंभ म्हूण आरंभ पयलो तावन तो आसा की ना? ताची डेट ऑफ बर्थ दिवना बायबलान. दिला की?
क्रिसमसाच्या 25 तारखेर जेजूस हॅपी बर्थडे म्हणून केमणी दिला गी कोणा म्हणे दिला गी तुमकां दिव ना न्ही ताजो आराम बातांचो न्ही आं देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांडटलो सर्वेस्पोर देव तांकां सांडटलो उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायलितांशी परतून येतले आतां पयली वळ परत्यान वास थंयसर जेजू क्रिस्त खंयसर जल्माता खंयच्या शहरान जल्माता हजारो वर्सां पयलें तो प्रवाद करता मिका प्रवादी पयली वळ वास पयलें तूं बेतलहेम एफ्राता तूं बेतलहेमाच्या एफ्रातांत जुदाच्या कुळयामध्ये जुदाच्या कुळयेंत तूं भोव ल्हान जाल्यार तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो इस्रायलांत सस्नाक राजवडकी चलोवंक आसा तो म्हाका तुजे थावन जल्मातलो बेतलहेमांत हांवूच येतलो तुजे थावनूच जल्मातलो म्हणला वय मू हो प्रवाद पूर्ण जाता की जायना जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा वेळार तो जल्माल्ल्या वेळार कशें बेतलहेमांतचो जल्माता आनी हजारो वर्सां पयलीं मिकान केल्ली ती भविष्यवाणी पूर्ण जाता आमी पळोवया माथ्या वाचो वांजेल अवस्वर 2:4-6 आमी आयकोवया मॅथ्यू चॅप्टर 2:4-6 आमी आयकोवया तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगाता आपयले याजकांक आपयता शास्त्र्यांक आपयता ज्योतिश्यांक आपयता सगळ्यांक सांगाता तो आपयता आनी क्रिस्त खंय जल्मूचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो तो आमच्या बरी बायबल वाचिना पवित्र पुस्तक तो वाचिना देखून ताका कांय कळीत ना देखून तांचे लागीं ताका विचारीचें पडटा कोणी पवित्र पुस्तक वाचता बायबल वाचता जाल्यार आमी हेरा लागीं विचारूंक पडटा की आमकां कळीत जाता हांगा हेरोद वाचिना देखून ताका शास्त्र्यांक ज्योतिश्यांक आनी कोणाक याजकांक विचारची गरज पडता विचार समजून घेता ते कितें म्हणटात ताणी सांगलें जुदेयाच्या बेतलहेम शहरांत कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा खंयच्या प्रवाद्यान बरयलां मिका प्रवाद्यान हजारो वर्सां पयले हो प्रवाद केल्लो आसा ही भविष्यवाणी सांगिल्ली आसा आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलहेम पळया जुदाच्या कुळयेंत बेतलहेम शहरांत जुदाच्या मुखेल्यामध्ये पळया जुदाच्या मुखेल्यामध्ये तूं बिलकुल अति ल्हान न्हय कारण तुजे तावन उपजातलो एक फुडारी इस्रायेलाक मुजे परचेक चलयतलो गवळी पळया जुदाची कुळी ल्हान जावंक पुरो बेतलेम शहर ल्हान जावंक पुरो पूण कोण जल्माता पळय तो ल्हान हें गरजेचें हजारो वर्सां पयले मिकानो प्रवाद कर्ण जाला मोगाळ बाबा भयणीनो तो खंयसर जल्मातलो कसो जल्मातलो खंयच्या कुळयेंत जल्मातलो आनी जल्मल्या उपरांत कितें करतलो ताची राजवडकी कसली एक दिसाची गी ससनाची गी या मात्र न्ही आतां दुसरी वळू परत्यान वच मिका चॅप्टर 5:2 परत्यान वाच सरेस्पर थोड्या वेळाक सांडटलो म्हण थंय सांगलां पळया परत्यान वाच ती वळू मिका चॅप्टर 5:2 वाच आतां देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर आतां ही कोण मोरी माय प्रसूत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांडटलो उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायलितांशी परतून येतले वो प्रवाद कसो पूर्ण जाता पळया प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जाता वर एक थोडो काळ देव तुका कितें करतलो सांडटलो लुका सवांजेल अवस्वर 2:6 आनी 7 आमी आयकोवया तांकां चात्रांत जागो मेळनासतना देवान सांडलेलो तो अनुभव कसो जाता पळया मोरयेक थंय जाता पळया लूक चॅप्टर 2:6 आनी 7 वाच ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले पळया प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एक पुताक प्रसूत जाली ताका तिने फाळयांनी गुट लावन एक खावणेंत निदायलो फाळयांनी गुट लायलो आनी एका खावणेंत ताका निदायलो कित्याक चत्रांत तांकां जागो मेळोंक नातलो ही भविष्यवाणी हजारो वर्सां पयलेंच मिकान सांगला सरेस्पोर देव त्या वेळार तांकां सांडटलो तांकां जागो ना तांकां घर ना सुवात ना सगळ्या संवसाराचो धनी आनी रचणार तो जाल्यार ताका जागो हांगा मेळोंक ना मोगाळ भावा भयणीनो आमी मात्र आमचो जागो म्हणून आमी धर घेवन बसला ते कितल्या दिसांक कितल्या वर्सांक न्ही गी चड काळाक गी थोडो वेळाक ताका जागो मेळोंक ना
देखून मोगाळ भावा भयणीनो पळया जेजूचो क्रिस्त सोमी म्हणच्याक न्ही कितले धाकले भविष्यवाणी प्रवाद आमी आयकले गे आयकोंक ना आयकले येदोळ पर्यंत वय मू पवित्र पुस्तक सगळें कोणाक साक्ष दिता प्रवाद्यांनी कोणाक साक्ष दिला रायांनी कोणाक साक्ष दिला सरस्वरान कोणाक साक्ष दिला क्रिस्ताक एकल्याक मात्र मोगाळ भावा भयणीनो आनी एक आमी पळोवया दानियल प्रवादी एक प्रवाद करता दानियल सबूक अवस्वर 7:13 आनी 14 आमी आयकोवया दानियल चॅप्टर 7 वर्स 13 आनी 14 ताचो एक प्रवाद आमी आयकोवया हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना रातचें दर्शनान तो पळयता दानियल प्रवादी आनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोणी एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो आनी ताणें ताका ताचेशी व्हेलो ताका दिली पदवी पळया ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली ताची पदवी ससनाची पदवी कसली ताची पदवी एक दिसाची गी एका वर्साची गी 100 वर्सांची गी कसली पदवी देखून हांवें म्हणचें पळया सनातन धर्म म्हणलेलें ना सनातन देवर वासागिना सनातन देವರು सस्तिक देव वच्चो स्वामी जेजू क्रिस्त मोगाळ भावा भयणीनो खंयचे धर्म सनातन खंयची जात सनातन नाही स्वामी मात्र सनातन देವರು सस्तिक देव ओडोली बाबा विक्रमांत उल्लेख केलो सस्तिक देव अमर आनी अगम उजवळांत तो जियेता समेस्त प्रधान अधिकाऱ्या पदव्या प्रभुत्वा वयर ताजे राज आनी ताजे अधिकार सस्तांच्या सस्नाक तोच सनातन स्वामी सनातन धर्म सनातन देव सनातन प्रभु है येशू स्वामी वही है दूसरा कोई भी कोणाय की धैर्यान सांगा म्हजो जीव गेल्यार सांगता सनातन धर्म ना सनातन स्वामी मात्र आसचो खंयच्याय जाती मुखार कोणाय मुखार हांव सांगूंक तयार आसा म्हजो जीव काडल्यार हांव सांगूंक तयार आसा सनातन धर्म ना सनातन जात ना सनातन स्वामी कुशीन बसल्यार सांग सनातन स्वामी मात्र आनी कांय ना म्हण सनातन जेजू क्रिस्त जेजू तो म्हजो हांव तुजो आमी म्हणटा पळय तो स्वामी मात्र सनातन मोगाळ भावा भयणानो सदांकाल सस्नांक तो जियेता सस्नांक ताजी राजवडकी ती कोणेय नाश करूंक त्या राजवडके पोंदा सकयल आमी आसा आमी संतोष पाव जेगी नाका गेल्या त्या शनिवारा दीस बाबा विक्रमान सांगले बाबा रिक्सानान देवाचे तरी त्यांना सांगले न्ही की आमी त्या सोम्यांची काकुळत जोडलेली पर्जा ताज्या काकुळती भितर आमी आसाव आमी त्या सोम्यांची दया जोडलेली पर्जा त्या दयाचे भितर आमी आसाव म्हणलें तुमी आयकलें गी ऐका ही मोत्यां जिकोवन दवरा तूं सोम्यांच्या काकुळती मध्ये आसाय सोम्यांच्या दये भितर आसाय त्या सस्तेक काकुळती मध्ये सस्तेक दये भितर आमी आसाव तोच सस्तेक देव मोगाळ बाबा ताजी राजवडकी ससनाची अंत ना असा की अंत पळया ओ प्रवाद जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा वेळार कसो लुकाच्या वांजेलांत पूर्ण जाता पळया कशी ससनाची पदवी ससनाची राजवडकी सरस्वर देव ताका दिता पळया लूक चॅप्टर 1 वर्स 31 to 33 आमी आयकोवया लुकाचो वांजेल अवस्वर 1 वळ 30 आनी 1 आनी 30 आनी 3 पर्यंत वाच पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हणून ताका आपयतले ताच्या पूर्वज बापा दाविदाचे पळया ताज्या पूर्वज बापा दाविदाच्या राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो हा कोणाचे राजवट चलयतलो जाकोबाच्या संततीचेर कितें म्हळ्यार मोगाळ भावा भयणीनो ओ प्रवाद ही भविष्यवाणी पयलींच कोणे केला हजारो वर्सां पयलें कोणे केला दानियल प्रवाद्यान पळयला ताजो अनुभव केला मात न्ही तोच स्वामी सस्तांचो म्हण तो सत मानला ताका तो सरपडला ताच्या राजवडकेच्या अधीन तो पयलोच जाला आमी आतां घडल्या उपरांत पळया घडच्या पयलेंच हांचो भावार्थ पळया घडच्या पयलेंच मोगाळ भावण हांचो देवाचो मोग पळया समजता मग समजा की समजना कळीत जाता की जायना अनेक प्रवाद ऐका दानियल प्रवाद सबूक अवस्वर 9 वळ 24 आनी 26 पर्यंत आमी आयकोवया दानियल प्रवादी अनेक भविष्यवाणी करता सोम्या विशयांत कशी ती सोम्या ती पूर्ण जाता आमी पळोवया दानियल चॅप्टर 9 24 to 26 वाच तुझे परचे
आणि तुझ्या पवित्र शहरापासून 70 हप्ते निर्धारित केल्यात. नष्टेपण संपवूंक आणि पातकाचेर मोहर मारूंक अपराधांचे प्राचित करूंक शाश्वत नीतिवंतपण भितर हाडूंक दर्शनाचेर आणि प्रवादाचेर मोहर मारूंक. आता तुम्ही पळया, न्यूजां पळया, खंयच्या रोडार पळया, खंयच्या देशांत पळया, यांचं आमकां आयकूंक मेळटा वय मो. अपराध, पथकां, रेप, मर्डर, बलात्कार, खुनी यांचं पण आमकां आयकूंक मेळटा की मेळना. संवसारांत आमकां सुवार्थ आयकूंक मेळटा की हेच बरा खबरो वय मो. हांगा पळया, हाजो अंत करूंक, हाजे निर्नामा करूंक आनी एक कितें म्हणटात जिर्णोद्धार करूंक. काल म्हणटा जिर्णोद्धार म्हणटात हें पुरा नाश कर. अपराध नाश, पाताक नाश, वायट नाश कर, लोकांचें शहराचें जिर्णोद्धार करच्या खातीर एकलो येतलो म्हणटा दानियेल प्रवादी. अपराध कितें जातले? आज तुमी खंयसरी पळया, हे अपराध, हे पाताक, खुनी, मर्डर, रेप, बलात्कार हेंच आमकां आयकूंक मेळटा. पूण हें पुरा कितें करतले? रावून एक जिर्णोद्धार करतलो एकलो येतलो म्हणटा. ती भविष्यवाणी हांगा जाते आसा. मुखार वास. दर्शनाचेर आणि प्रवादाचेर मोर मारूंक आणि परम पवित्र स्थान मागूंक देखून जाणा जा आणि समजून घे. पळया, जाणा जा आनी समजून घे. जेरुसलेमाचे पुनर्निर्माण करूंक. जिर्णोद्धार म्हणटा आमी. कितें करूंक? पुनरुद्धार करूंक या. जीर्णोद्धार म्हणया, कन्नडांत बरें जाता. जीर्णोद्धार करूंक. जेरुसलेमाचे पुनर्निर्माण करूंक जाय म्हणून उतर परगटले ते घडयेतावन एकलो अभिषिक्त फुडारी येसर 7 हप्ते सोमतले आणि 62 हप्त्यांनी संदिग्ध काळ तो जाल्यारी चौकांचे आणि खंदकांचे पुनर्निर्माण जातले. पळया, कितें अपराध आसा, पथकां आसात, खोटेपण आसा, ते सगळें ते कितें जातले? सोमी काडतलो आणि पुनरुद्धार जातले. 62 हप्ते संपल्या उपरांत एका अभिषिक्ताक आणि 3 जीवशी मारतले. आणि येवंच्यो आसा त्या फुडाऱ्या उदेशी शहर असो आणि पवित्र स्थान असो विबाड जातलो. एका आवरांत त्या फुडाऱ्याचो अंत जातलो आणि शेवट पर्यंत झूज चलत आसतले. सगळी देसवाट निर्धारित जाल्या. पळया, ओ प्रवाद, दानियेल प्रवादान केलो प्रवाद खंय पूर्ण जाता. पळया, अपराध, पत्की या खोटेपण नाश करूंक एकलो येतलो आणि खोट्याच्या हातांतले निवारूंक आमकां येतलो. तो आयला म्हणलो प्रवाद खंय पूर्ण जाता. गलातकारांक बरयलें पत्र वरी 1 वळी 1 ते 5 आमी आयकोवया. गलिशियन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 5 वाच. खोट्यांच्या हातांतले निवारूंक हांगा दानियेल प्रवादान पळय केल्ली ती भविष्यवाणी, केल्लो प्रवाद अपराधांत पथकांत भायर काडूंक, जीर्णोद्धार करूंक एकलो येतलो, आमचे पुनरुद्धार करूंक एकलो येतलो म्हणटा. वास. मनशांनी पाटयल्लो न्हय वा खंयच्याय मनशान नेमलेलो न्हय वा खंयच्या मनशान तो नेमलेलोय न्हय, पूण जेजू क्रिस्तान आणि ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत केला. पळया, जेजू क्रिस्तान आणि ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत केला. त्या देवा बापान नेमलेल्या धर्मदूता पावलान आणि म्हजे सांगाता आसात त्या समेस्त भावांनी गलातियाच्या पवित्र सभांक बरोवचे. देवा आमच्या बापाची आणि सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमकां लाभो. आमच्या देवा आणि बापाचे खुशे प्रमाणे या खोट्या काळांतली आमकां निवारचे खातीर. कोणाची खुशी? आमच्या देवा आणि बापाचे खुशे प्रमाणे या खोट्या काळांतली तुका आनी म्हाका निवारचे खातीर क्रिस्तान आमच्या पातकां पासत आपणाकच भेटयलो. पळया मोगाळ भावणीनो, दानियेल प्रवादान पयल्याच सांगलां, अपराधांत हांव न्हू, पत्क्यांत हांव आमकां मेकळें करूंक, खोट्यांत हांव विंगड करूंक. वो सोमी आज आमकां पळया केलांगी करूं ना, खोट्यांत आनी विंगड केलांगी करूंक ना. खोटे अधर्मी पथक्यांत आज विंगड करन आमकां पळया एक पवित्र राष्ट्र कर ताणें ताका वळखल्या मध्ये भावार्थी लोकां मध्ये हाडलांगी हाडूं ना. पळया कशें ताजे तें प्रवाद पूर्ण जातात. पळया 5 पर्यंत पुरा करते. त्या देवाक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक आमेन. आमेन. आमकां खोट्याच्या हातांतली निवारलांगी निवारूं ना. आज म्हाका खोट्याच्या हातांतलो निवारला भायर काडला देखून आज हांव हांगा आसा वय मू. खोट्या सांगात आसल्यार हांगा येवंक जाता गी, या तुमकां येवंक जाता गी.
पळया आज कशें ती साक्ष आमकां दिता पळया देव, कशें ताणें आमकां तुका आनी म्हाका भायर काडलां पळया मोगाळ भाव भयणानो. आनी एक प्रवाद आमी आयकूया, जकारिया प्रवादी एक प्रवाद करता. जकारिया प्रवादीचो बूक ऑफ वस्वर 9वी ओळ आमी आयकूया. जकारिया चॅप्टर 9 वाच. सियोनाचे दुवे व्हड उल्हास कर, जेरुसलेमाचे दुवे संतोषान बोब मार. पळय तुजो राय तुजेशी येता, पळय तुजो राय तुजेशी येता. तो नितीवंत आणि जैतेवंत, तो नितीवंत, तो जैतेवंत, तो खालतो आणि गाडवार बसून येता. कसो बसून येता? तो गाडवार बसून येता. गाडवाच्या पोरार, गाडवाच्या तरुण पोरार बसून तो येता. पळया या कोण प्रवादी वो? जकारिया वय मू. हजारो वर्सां पयले वो सोमी गाडवार बसून येता तें पळोवन तो उल्हास पावलो मोगाळ भाव भयणीनो. तो कितें पावलो? तो उल्हास पावलो, संतोष पावलो. काही सोमी कितलो खालतो आनी कसो तो येता तें दर्शन पळोवन आसा पळया, तो संतोष पावलो, तो उल्हास पावलो. आनी ताणें पळयलें तें दर्शन, केल्ली भविष्यवाणी कोणा ती पूर्ण जाता? कोण गाडवार बसून आयिल्लो? कोण गाडवार बसून आयिल्लो? आयकला मग तुमी? आयकला गे आयकोना? ही भविष्यवाणी कोणा ती पूर्ण जाता? मातेवाचो वांजेल अवस्वर 21 वळी 1 ते 5. ही ताणें पळयली ती भविष्यवाणी. सोमी कितलो खालतो, कसो तो गाडवाचेर बसून येतलो, व्हडलो राय सिंहासनाचो अधिपती जाल्यार तो कसो खालतो जावन येतलो तें सांगलां पळय. आमी आयकूया मॅथ्यू 21 वर्स 1 to 5 वाच. जेजू आनी ताचे शीस जेरुसलेमाक लागीं पावून ओलिवेत दोंगरा लागसर आसलेल्या बेतफागेक येवन पावले. हांगा जेजू आपल्या दोग शिसांक आपोवन म्हणालो, तुमचे समकार आसा ते हडलेक वसा आनी थंय पावतास बांदून घाल्ले एक गाडाव आनी सांगातास ताचे शिंगरू तुमकां मेळटले. तांकां सोडया. कितें करा? हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां गाडावन जावं मनीस जावं जेजूचें काम कितें? सोडोवचें मोगाळ भाव भयणीनो. आज तुका आनी म्हाका ताणें हांगा हाडलां कित्याक? बांदून घालूंक की? सोडोवंक हाडलां. तुमकां सोडयलां की सोडोवना? म्हाका सोऱ्याच्या बाटलेन बांदून घाल्लें, म्हाका सोडयलां. कोणें बांदून घाल्लें? सोऱ्याच्या बाटलेन बांदिल्लें, वेबिचारान म्हाका बांदिल्लें, चोरयेन म्हाका बांदिल्लें, हांकारान म्हाका बांदिल्लें. आज पुरांतलें ताणें म्हाका सोडयलां. तुमकां सोडयलां की? खंयच्यान सोडयलां सांगा आपल्या इल्लें उडास करा, इल्लें उडास करा. समी आयला कित्याक? न्हय बांदून घालूंक मोगाळ भाव भयणीनो. तुज्यान म्हजें मोना सोडयता तो. कितें सोडयता? मोन सोडयता. मोन सुटलें जाल्यार सगळें सुटलें. तेजें झूज खंय? काळोखाचें झूज मोनाचेर वय मू. सोम्यान सोडोवचें कितें? तुजें आनी म्हजें मोन सुटलें जाल्यार सगळें सुटलें. गाडवाक सोडयलें आनी कितें म्हणटा? मुखार वास. तांकां सोडया आनी म्हजे सरशी हाडा. म्हजे सरशीन हाडा. आनी कोणी तुमकां कांय म्हणत जाल्यार आमच्या मेस्त्रीक तांची गरज आसा म्हणून ताका सांगा आनी तक्षण तो तुमकां व्हरूंक सोडटलो. अशें सांगून जेजून आपल्या शिसांक फुडें धाडलें. हें घडलें सिद्ध जावच्या. पळया हें कित्याक घडलें, कित्याक जेजो उलयलो हें सिद्ध जायचें. प्रवाद्या मारिफत सांगले ते. जकारिया प्रवाद्या मुखांतर ताणें केल्ली ती भविष्यवाणी, ताणें कितें दर्शन पळयलां तें पूर्ण जावच्या खातीर सांगा तुम्ही सियोन नगरा. सांगा तुम्ही सियोन नगरा. पळय तुजेशी येता तुजो राय, बोळो आनी एक गाडवार बसलेलो, शिंगराचेर गाडवाच्या पिलाचेर सवारी करतलो. कसो आयलो? गाडवाचेरच आयलो, घोड्याचेर आयलो? हाज्या पयलें फादर जेरीन आमकां जायत्या पोटी उतराचो नियाळ दिला वय मू. तुवें आनी हांवें सोम्याचें गाडावं जायची म्हटलें आयकलां? कोणाचें गाडावं जायची? सोम्याचें गाडावं जाल्यार तो येवन आमचे वयर बसता आनी लोक तुका महिमा दिता, लोक तुजी स्तुती करता. करता की करना? आनी जायत्या पोटी चिंतलां, सांगलां पाद्र्याबान गाडाव चिंता म्हजी स्तुती करतात म्हणून वय मू. स्तुती केल्ली कोणाची? गाडवाची की? स्तुती तुजी आनी म्हजी जायना, कोणाची जाता? स्तुतीक योग्य तो मात्र एकलो मोगाळ भाव भयणीनो. महिमाक योग्य तो मात्र एकलो, आराधनाक योग्य तो मात्र एकलो. होडोली बाबा विक्रमान सांगलें तो एकलो मात्र योग्य आराधनाक, स्तुतेक आनी महिमेक. देव खालतो पण मनीस निंगी गरवी आनी हंकारी 4 दिसांचो संवसारान निंगी. 4 दिसांच्या पदवेदारांत आसलेल्या मनशाक पळया, हांगा सासणीक राय अमर आनी अदृश्य देवाचें खालतेपण पळया. कसो तो गाडवाचेर बसून येता. ताका बुलेट प्रूफ कार जाय गी, मर्सिडीज बेंज जाय गी. पळया आज संवसारी मनशाक लक्झुरी लायफ जायची. देवाक लक्झुरी लायफ नाका.
आतां लक्झरी लायफ म्हळ्यार कितें मात समजून घेवची. आतां मनीस रावोंक की ताका बरें घर बांदता, घर बांदल्या फुडें तें लक्झरी लायफ न्ही, तें ताचें बेसीक नीड, ताका जाय की नाका घर. आतां गरमी आसा, 1-2-3 AC ताणें घरांत घाल्यो जाल्यार तें लक्झरी लायफ न्ही, AC बेसीक नीड आतां वय की न्ही. गरमे वेळार जायचे मनशाक. पूण आमी कितलें सादी जाता पळय तितलें बरें मोगाळ भावा भयणीनो. देखून पाद्र्याबान सांगलें उतार परत्यान सांगता, जेजू खातीर तुवें कितें जायचें, गाडावं जायचें. मान आसा सम्याचें गाडावं जाल्यार मान आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी एक प्रवाद आमी आयकुया, जकारिया चॅप्टर 11 वर्स 11 to 13 वाच. आनी एक प्रवाद तो करता. पळया कशें जकारिया प्रवाद या हेर हर एका प्रवाद्यानी जेजू विशयान कितें पळयलां, सतमानला ह्या भविष्यवाणी केला, बरोवन दवरला, तें खरें कशें जालां पळया सोम्या थंय. जकारिया चॅप्टर 11 वर्स 11 to 13 वाच. अशें त्या दिसा कराराचे मोडाप जाले. बोकऱ्यांचे व्यापारी म्हाका पळयता आसले आनी हे सर्वेस्पराचे उतर म्हूण तांकां कळीत जालें. तेन्ना हांवें तांकां म्हणलें, तुमकां सारकें म्हूण दिसता जाल्यार म्हजी मजुरी म्हाका दिया, ना तर तुमचेच कडेन ती दवरा. तांणी म्हजी मजुरी मेजली, रुपयाची 30 शेकेलां. कितली मेजली? रुपयाची 30 शेकेलां मेजली. म्हणून हजारो वर्सां पयलें कोण पळयता? जकारिया प्रवादी आत्मीक दोळ्यांनी पळयता. मुखार वाचत्यारा पर्यंत. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें, ती मंदिराच्या भंडारांत उडय. ती मंदिराच्या भंडारांत उडय. ताणी म्हाका बांदले मोल हे. ताणी म्हाका बांदले सर्वेस्परा देवाक बांदले मोल तें. देखून हांवें ती रुपयाची 30 शेकेलां घेतली. हांवें ती रुपयाची 30 शेकेलां घेतली आनी ती सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या भंडारांत उडयली. आनी हांवें ती सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या भंडारांत उडयली. पळया मोगाळ भावा भयणीनो, कितले हजार वर्सां पयलें जकारिया प्रवादान तें पळयलां पळया. सर्वेस्परा देवाक सोम्याक मोल बांदतले. कितलें मोल बांदलें? 30 रुपयाची नाणी. कोणें मोल बांदलें? कोणाक बांदलें? ही भविष्यवाणी कोणा ती पूर्ण जाता? सोम्या ती पूर्ण जाली की जावना? जाल्ली आमी पळयलां की पळोवना? परत्यान आमी पळोवया. मातेवाचो एवांजेल 11 20 आनी 7 वळ 3 ते 10 पर्यंत आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 3 to 10 ही भविष्यवाणी 30 नाण्यांक विकल्ली आनी कसो तो दुडू मंदिराच्या भायर उडयल्लो. हांगा जुदास गळपास घेवन त्या कुंभाराच्या गाद्याक ते मेसतात. ती भविष्यवाणी कशी पूर्ण जाता आमी पळोवया. मॅथ्यू 27 वर्स 3 to 10 वाच. तवळ ताका पराधीन केल्लो तो जुदास जेजूक मोरणाचे फर्माण दिल्ले ते पळोवन आपल्या अंतस्करणाचे खांतवणेंत विरार जालो आनी रुपयाची 30 नाणी प्रधान याजकांक आनी मतबार्यांक दिवंक म्हूण पाटी व्हरून गेलो. तो म्हणालो, हांवें पाप आदारले, निरपराधी रगत हांवें विकृत केले. पूण ते ताका जाप दिवन म्हणाले, आमकां ते पडोवन वसोंक ना, तुंच ते पळोवन घे. गेल्या त्या शनिवाराय बाबा रिक्षानान सांगलें न्ही गे, हाजो उल्लेख केलो गी करूंक ना. जुदास कोणा लागीं गेलो बोगसाणें मागोंक? मनशा लागीं गेलो, देखून ताका बोगसाणें. पूण सोम्या लागीं गेलो जाल्यार खंडीत ताका मेळटा आसलें. अंतस्करणाच्या खांतवणेंत ताका मरण पावची गरज नासली. जावंक पुरो कोण ना म्हूण आमी चिंतचे. मुखार वाच. तितल्यार ताणें रुपयाची नाणी देवळांत उडयली. खंय उडयली? जकारिया प्रवादान हजारो वर्सां पयलें ते आत्मीक दोळ्यांनी पळयलां. सोम्याक विकृत केले रगत, शिरापाचो दुडू, रक्ताचो दुडू देवळांत तो उडयतलो म्हणून तेंच भविष्यवाणी हांगी घडली. मुखार वाच. आनी वसून गळपास घेतलो. कितें घेतलें? गळपास घेतलो. 10 पर्यंत वाच. प्रधान याजक ती नाणी विंचून म्हणाले, रक्ताचो दुडू हो. शिराप पडलेलो दुडू हो. कसलो दुडू हो? रक्ताचो दुडू हो. मोगाळ भावा भयण्यानो, पवित्र पुस्तकाची हर एक सांगणी, हर एक दाखलो, हर एक उतार तुझे ते म्हजे ते खरें जायचे जाल्यार, सर्वेस्पराचो खरेंच आशिर्वाद पडाचे जाल्यार जे कितें आसा ते कॅन्सल करा, ते नाका आमकां. मुखार वाच. रक्ताचो दुडू हो. रक्ताचो दुडू हो तो पवित्र खजानांत घालूंक. पवित्र खजानांत घालूंक या पवित्र देवाच्या मनशांक तो उपयोग करूंक तो दुडू योग्य न्हय. आमच्या कायद्यांक विरोध. आमच्या कायद्याक सर्वेस्पराक त्या नितीवंतपणाक प्रामाणिकपणाक तो विरोध जावन आसा. आनी आपणा मध्ये आलोचन करून परगाव्यांक मातयेक पावचे खातीर कुंभाराचो गादो तांणी मोलाक घेतलो. ह्या पासत
आज पर्यंत रक्ताचो गादो म्हणले नाव पडला. जेरेमिया प्रवाद्यांनी ते प्रवाद केला. आता वेळ झालो. जेरेमिया प्रवाद्यांनी वो प्रवाद केला, भविष्यवाणी केला, पळयला आणि ताणे बरोवन दवरला. कुंभाराच्या गाद्याक ती 30 नाणयां तो मेस्तलो, रक्ताचो शिरापाचो दुडो मेस्तलो आणि थंयसर केन्नाय आशिर्वाद ना म्हणून. जायते आसा सांगूंक. जुवांचो वांजेला वसवर 19 वळ 20 आणि 8, 20 आणि 9 परत्यान आमी आयकुया. हांगा पळया, हर एक प्रवाद जेजू तें पूर्ण जाता, हर एक भासावणी पूर्ण जाता, हर एक ताज्या विशयांत बरयल्लें घडता आणि बापाची खुशी केली ती तान ताका कशी लागता पळया. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 28-29 वाच. उपरांत जेजू घडोवंक आसले ते सक्कट घडले घडोवंक आसलें ते सगळें प्रवाद्यांनी कितें प्रवाद केल्ले, भविष्यवाणी केल्ली, बरोवन दवरिल्लें, तांणी सत मानल्लें, देवान तांकां उगडापें केल्लें, तें सगळें घडलें म्हण चिंतून बरोवन जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलें. पवित्र पुस्तकांत किर्तनांत हें बरयलां, बरोवन आसलेंच जारी जावचे खातीर म्हणालो. तुमी जेजू क्रिस्त 30 आणि 3 वर्सां संवसारांत आसलो वय मू, तो कितें उलयल्लो तुमी जाणात गी. ताणें उलयल्लें हर एक उतार किर्तनांत आसा. दावीद रायाचें किर्तन आसा पळय, तें सोड तो दुसरें कांयच उलोवंक ना. ताणें जेजू क्रिस्तान उलयल्लें हर एक उतार 150 किर्तन आसात मू, ताणें तो पुरा ताणें भविष्यवाणी केला जेजू कितें उलयतलो म्हणून. हाज्या पयलीं पाद्र्याबान आमकां सांगलां तुमी चड किर्तनां वाचा, किर्तनां आयका आनी किर्तनां उलया म्हणून. आयका लागी तुमकां कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त उलयल्लो तिंच उतरां तो सगळी जिणी तुमी किर्तन आनी जेजूची उतरां तुमी टॅली करा. 4 वांजेल तुमी मेळया. किर्तनां नातलें उतार तो उलोवंकूच ना. हांगा हर एक भासावणी दावीद राय पयलेंच करता. दावीद राय सोमी कितें उलयता म्हूण सगळें ताका कळीत आसून ताणें पयलेंच बरयलां. दाविदान बरयल्लें मात्र तो उलयला. आतां वास, हांगा वास. म्हाका तान लागल्या. थंय शिरक्यान भरलेले एक आयदन आसलें. कसली तान ताका लागली. हांवें देवाची खुशी केली, जाली, कितें घडोवंक आसलें घडलें, बरयल्लें जालें, तांणी भविष्यवाणी केल्ली जाली, देवाची खुशी हांवें केला, ती तान ताका लागली मोगाळ भाव भयणीनो. आनी मुखार कितें म्हणटा. तांणी एक दर्या आळमें त्या शिरक्यांत बुडयले आनी एक हिस्सोपाचे बोडयेक लावन ताच्या वंटाक धरले. वास मुखार वास निमाणे. जेजून तो शिरको साकतास म्हणलें संपदलें आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो ओपून दिलो. कितें संपदलें. प्रवाद्यांनी पळयल्लें, बरयल्लें, भविष्यवाणी केलें, सगळें कितें जालें. माते वाचवांजेला वसवर 20 आणि 6, 21 50 आणि 4 पर्यंत आमी आयकुया. मॅथ्यू 26 वर्स 51-54 जेजू क्रिस्ताक धरूंक आयिल्ल्या वेळार जेसेमनी मोल्यांत कितें घडटा आनी जेजू कितें उलयता पळय पेद्रूक. ते दळा जेजू सोवे आसलेल्या भितर एकल्यान आपली तलवार भायर काण श्रेष्ठ याजकाच्या एक नौकराक मारली आनी ताचो कान कापून गेलो. तवळ जेजून ताका सांगलें, तुजी तलवार पोत्यांत घाल. जे कोण तलवार घेतात ते तलवारीन नाश जातले. म्हज्या बापा लागीं हांव मागीन जाल्यार तो 12 फौजीप्रा चड देवदूत म्हजे कुमकेक आतांच धाडचो ना म्हूण तूं चिंताय. पूण तशें केल्यार घडोवंक जायच म्हूण पवित्र पुस्तकी बरयलां. घडोवंक जायच म्हूण कितें पवित्र पुस्तकांत बरयलां. तें पूर्ण जावचें कशें. पूर्ण जावचें कशें. पळया जेजून सगळें सोंसलें, भोगलें, अनुभव केलो. कारण एकच पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलां तें कितें जायचें. पूर्ण जायचें. म्हजें तें पूर्ण जायचें. म्हजें तें संपूर्ण जायचें. जेरी पाद्र केदाळार सांगता तो संपूर्ण आनी परिपूर्ण बापाचें सारकें म्हणटा वय मू, कित्याक तें पूर्ण केलें, पूर्ण जालें. आतां निमाणें उतर आमी आयकुया. माते वाचवांजेल अवस्वर 5:17 वळ. हांगासर मोगाळ भावणे तो म्हणटा हांवें सगळें धर्मशास्त्र नियमशास्त्र पूर्ण केलें म्हणटा. हर एका प्रवाद्यान बरयल्लें, सांगल्लें, भविष्यवाणी केल्ली ती म्हजें तें पूर्ण जाली. सगळें नियमशास्त्र हांवें पाळलें म्हणटा. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 5:17. नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाका. जायत्या पटी शास्त्री आनी फारिजी ताका विरोध उलयतले वय मू. तूं आमकां विरोध, देवाक विरोध करताय म्हणून हांगा जेजू म्हणटा नियमशास्त्राक ह्या कोणाय की हांव रद्द करूंक येवना. हांव कित्याक आयला. रद्द करूंक न्हय बगर ते संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयलां. ते केलांगी करूं ना, संपूर्ण केलांगी करूं ना. सगळें पवित्र पुस्तक कोणा ते संपूर्ण जाता.
जेजू थंय संपूर्ण जाता वय मू ताका मात्र साक्ष दिता. जॉन चॅप्टर 5:39 निमाणे पयली आयकल्ली ओळ आमी परत्यान आमी आयकुया ताजे थंय मात्र तें संपूर्ण जाता. जॉन चॅप्टर 5:39 पवित्र पुस्तकांच हां. सासनिक जिवीत आटापून आसा म्हूण तुमी ती चीत दिवन वाचता. चीत दिवन वाचतात. तींच पुस्तकां म्हजे विशयांत साक्ष दितात. आता पळयात, आता तुम्ही म्हाका सांगा, पवित्र पुस्तक सगळें पवित्र पुस्तक प्रवाद्यांचो प्रवाद भविष्यवाणी कोणाक साक्ष दिता? जेजूच समी, जेजूच क्रिस्त मोगाळ भावणीनो ताका मात्र तें साक्ष दिता. देखून जेजू म्हजो समी, जेजू म्हजो धनी, जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो म्हणा. आनी आमकां कांय पळया नियमा पाळूंक, नियमशास्त्र पाळूंक या पूर्ण करूंक आमकां ना. ताणें पुरा पूर्ण केला वय मू. आमी ताका अर्गां दिवन, ताका होगळाप दिवन, ताका महिमा दिवन, ताजी स्तुती कर, आमी ताजे सांगाता जियेल्यार पुरो. इतलेंच तो आशेता. हेंच करूंक करचें भाग तो आमकां दिवं दी म्हूण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.